श्रोतेक हांव तुमकां सांगपाक सोदता आमी आयज आमचो अनिल आनी आमचो अल्ला साहब तसोच आमचो फ्रँकी तसो आमचो रजाक हे आमी सगळीं मेळोन एक विचार केलो की आतां आमकां हे जें कितें घडलां तें देवा शिवाय पर्याय ना आनी आयज संकश्टी आहा आनी एक संकश्टी निमतान एक दुस्सागर आजोबाचें दर्शन घेवचें आनी वेलेंच्यांनी सायबिणीचेंय दर्शन घेवचें आनी एक प्रे करचें अमित पाटकरा खातीर की जे पार्टीन जें आतां कोणाक विस्वासाक घेयनासतना जें डिसिजन घेतलां तें एकदम लोकांचे विरुद्ध आहा आनी लोक एकदम एग्रेसीव जाल्या वेगवेगळे कडेन बस स्टँडार मागीर तुगेले रेल्वे स्टेशनार लोकां शॉपांनी मागीर लोक मार्केटां भोंवता आसतना सगळ्यांनी एक चर्चा आसा की हे यंग जनरेशन लिडराक पार्टीन कित्याक तरी काडलो की हो फेस घेवन तुमकां आमी खुबशी मॅन्डेट दिल्ली एक यंग लिडर आमी कॅप्टन विरॅटो सारको तेका निवडून दिवपाक अमित पाटकराचे फेस बाकीचे तुमी यंग जनरेशन मुखार सरली म्हणून तुमकां एक्सेप्ट केल्ले आनी तुमची जे फाटलो जो कार्यकाळ आहा त्या कार्यकाळा भितर तुमचे जे सिनियर लिडर आहा ते दोनदां डिफेक्शन जावन आमी सगळे कार्यकर्ते आनी वेलविशर सगळे डिमोरलायज जाल्ले हे कारणाक लागून आनी एक खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान एक आमकां बरो लिडर मेळ्ळो अमित पाटकरा सारको कॅप्टन विरायटो सारको हे हेजेर आमकां एक पॉझिटीव एनर्जी येयली काम करपाची तशें कार्यकर्त्यांनी एक निर्धार धरलो आतां परत आमी फायट मारपाची कित्याक आतां आमकां मुखार आनी पर्याय ना BJPक हरयले शिवाय म्हणून आमी एक BJP हरोवपा लागून सगळ्यांक एक मतान प्रेजिडेंट जेन्ना अमित पाटकराक अपॉयंट केलो तेन्ना सगळे एक मतान तांकां सगळ्या विश्वासान घेवन गेल्लो आनी तेन्ना सगळ्यांनी एक्सेप्ट करून ताका एक बरें मोठें फंक्शन करून ताका अपॉयंट केल्लो आनी एक सिनियर लिडरांनी ताका एक्सेप्ट करून तेजी मुखाल्ली जी कार्यकाळ आसा ती पळोवन ताका एक्सेप्ट करून तेजे अंडर एक MP इलेक्शन घडोवन हाडलें प्लस एक तेणें MP इलेक्शनाक कॅप्टन विरायटोक निवडून हाडलो वेगवेगळे पार्टी कडेन तेणें बरे संबंद दवरून लोकां सगळ्यांक एक करून तेणी विरायटोक निवडून हाडलो तशेंच 10 ZP निवडून हाडले अशी सगळी स्मूथ जाल्ले कडेन आसतना एक हायकमांडान डिसिजन घेतलो तो लोकांक मान्य ना आमी तरी सुद्दां एक्सेप्ट केलें जाल्यार लोकांक मान्य ना आमी राजकारणाक कित्याक लागून आसतात लोकां खातीर आसतात जायते तुमी हायकमांडाचेर हेजे तेजे घातले जाल्यार लोक तशें आयकुपाक तयार ना कित्याक आयज लोकांक गोंयांत काँग्रेसीक यंग जनरेशन जाय तेका लागून लोकांनी आयज एक विचार केला की अमित पाटकरा शिवाय तुमकां आनी पर्याय ना मुखाल्ली इलेक्शनाक तुमी कितलेय लोकांक मिसगायड करपाक चिंतात तेका लागून आमकां लोक आतां कशेंच हँडल जायना म्हणून आमी देवा कडेन मागणी करपाक येयल्या की अमित पाटकराक हायकमांडान विश्वासान घेवन जाय जाल्यार पार्टीचे इलेक्शनां धाडटा तशें ऑब्जर्वर धाडून अमित पाटकराची कार्यकाळ पळोवन कामाची स्टायल पळोवन ताका परत ते पोजिशनाचेर हाडून बसोवचो आनी स्पेशली आमी हे एग्रेशनान येयल्या की अमित पाटकरान पार्टी भितर एंटर करता तेन्ना ऑफीस रिनोवेट केलें सगळी पार्टीची जे वास्तुशास्त्रा प्रमाणे जें कितें आसा तें बदललें आनी खंय तरी बरें डायरेक्शन हाडलें आनी एक खंय तरी बरी पॉझिटिव्ही मेळपाक लागली ऑफिसा भितर सरता तेन्ना हें आमकां बरें जालें आनी फील जालें आनी अमित पाटकरान स्वता मिडिया सुद्दां सांगले कडेन आसा पार्टीन तर समज ऑफिसांक सांज मारपाक सुद्दां लायली जाल्यार आपूण मारतलो हे लिडराक हांव खऱ्यांनी सल्यूट मारता हांव अमित पाटकराच्या फाटलो कार्यकर्तो जाल्ली 20-25 वर्सां पार्टी भितर आहा पूण हांवें यंग जनरेशनाचो फर्स्ट टायम असो लिडर पळयला की खंय तरी पार्टीचे चिंतता लोकांचे चिंतता आनी कार्यकर्त्यांचेय चिंतता हेंकां सगळ्यांक घेवन वचपी लिडर हो आनी मेन कशें आसा हेणें आपल्या धंद्याची सॅक्रिफायस केलें हेजे अंडर 300 लोक कर्नाटकात काम करताले पार्टीन तेणें एंटर केले ते बरोबर हेणी तेजेर अटॅक करून तेजो धंदो सगळो कोलॅप्स केलो तेजी सगळे उद्ध्वस्त केले धंद्याक पूण तो एक सक्सेसफूल बिझनेसमॅन कारणान ताका अजुनूय देवा कृपेन तो ते धंद्या आसा आनी आपल्याच्यान जाता तशें चलयता आनी ह्या पार्टी खातीर तेणें पयशे मोडले लोकां खातीर पयशे मोडले कित्याक BJP हरोवपा लागून आमचे भितर कफुसांव करपा लागून न्हू हें तेजी फायट आसा BJP बरोबर आनी आमी तेजे बरोबर ठामपणान रावतले BJP हरोवपाक आतां आमी पळयलां की राज्यांत सगळो जो सिनियरा फुड्यान जे पळय कितें हांगच्यान पावता तें म्हाका दिसता रॉंग पावता कित्याक हांव कोणाक हांगा ब्लेम करपाक येयलो ना सगळेच पार्टीचे वर्कर पार्टीचे लिडर पूण मेन कशें आसा जो आमी गिरीश चोडणकराचो टेन्युअरा टायमार आमकां हांगा काम केल्ले कडेन आसतना शेमलो सावंताक कॅन्डिडेट दिलो आमी तेजेर कांय बोवाळ करूं ना कांय ना एक्सेप्ट केलो मागीर पार्टी डिसिजन जावन आमी दुसरे कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो आमी थंय पाशस काडले
पूण अशें आसता की एक कार्यकर्त्या भितर तो राग घातलेलो पूण आमी पार्टी लागून उबी रावले. पार्टी जो हांगा कोण काम करता ताका पयलीं प्रिफरन्स मेळपाक जाय. पार्टीन हांगा आमची नांवां सगळीं येयलीं, आमकां मिसगायड केलें आनी आमकां खबर नासतना ते कॅन्डिडेटाक वळखनासतना ताका तिकेट दिली. म्हणटरी खंय तरी प्रेजिडेंटाची इल्लो दुबाव येवपाक लागलो की प्रेजिडेंट आमकां लागून आसा काय कोणा लागून आसा हें आमकां संशय व्यक्त जाल्लो. पूण आतां तरी क्लियर जाता की तो प्रोफेशनान एक सर, त्या सरान यंग जनरेशना मुखार काडप आनी एक 6 म्हयने आसतना तेणें थंय येवन म्हाका दिसता बसप न्हू, तेणें वयल्यान पार्टी समजावन सांगप की तो ते सिटा वयली ताका हालयलो जाल्यार तो सगळो एलायमेंट हालतलो म्हणून. आनी सगळी लोक बेजार जाताले कित्याक तो सिनियर लिडर, ताका टोटल प्रोसेस सगळी खबर आसा, इलेक्शन कशी लडपाची सगळी खबर आसा. तो डावन टू अर्थ असो म्हणटा तसो लिडर, पूण ताका लोकांची पल्स धरून सगळी खबर आसा. पूण असली सिच्युएशनात तेणें म्हाका दिसता ते सिटार बसप ते योग्य न्हू. आणि खंय तरी एक आरोप जाता अमित पाटकराचेर की तुम्ही त्याच्या वांगडा काम केला म्हणून तुका विचारता की अमित पाटकर कार्यकर्त्यांचो फोन घेयनासलो. हे कितें खरें आनी कितें ना? सध्या एक मेसेज व्हायरल जाता. कशें आसता, पार्टी काम करता आसतना 40 मतदारसंघां भोंवता आसतना एक आडखळ आसतात. एक कडेन रेंज मेळना, मागीर परत रिटर्न फोन करता, मागीर वेगवेगळे कडेन मेळप आसता. थोडे अशें आसता की विनाकारण फोन करता, काम आसना. असले आमगे थोडे आसा, हांव ती नांव घेयना. पूण फोन घेवप ना म्हणल्यार ताका ब्लेम करप ना. ते ब्लेम करप तें आतां जी पळय एलिगेशन लोकां कडल्यान येता ती फोन घेवपा पेक्षा मोठी. ताका कसो फेस करतलो पार्टी, हांव ते हेजेर मताचो. आतां जी एलिगेशन वेगळी लोकां कडल्यान येवपाक लागल्या तेन्ना आमकां मुखाल्ली इलेक्शनां लोकां मदीं वचपाक आतां भंय निर्माण जाता. आतां मुखार रोखडेच इलेक्शन आसा, तातूंत भितर तुमगेलो जो इन्चार्ज आसा ठाकरे म्हणून, ताणी हेजेर कांयच अजून पर्यंत ओपनली कांयच सांगलेलें ना. जाल्यार तुमी आतां मुखार लोकांक कसो फेस करतले किंवा तुमी जो कोण सेंट्रलान आमी वचोन हें सगळें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करतले. अजून तेजे कडेन आमगे मेळप जालें ना की तेणें म्हणलां की पार्टी डिसिजन इज फायनल डिसिजन. पूण लोकांची जें डिसिजनाचे अगेन्स्ट जाता ताका आमी ते वचोन ते कळोवचेच पडटलें. कित्याक आमकां डेस्क इन्चार्जा पेक्षा आमकां गोंयची चड म्हायती आसा. आमची जे कार्यकर्ते आसा तांकां सगळ्या लोकांक ईच अँड ईच कार्यकर्त्याक आपली कॉन्स्टिट्युएन्सीची म्हायती आहा. त्या सगळे कार्यकर्ते वचून तांकां सांगतले, समजायतले की बाबा हें खंय तरी रॉंग जालां आनी लोक आमचे फेवरान ना, लोकांक तें लायक ना म्हणून. लोकांक तुमी यंग लिडर भायर काडलेले तेच लिडरां दवरा म्हणून. तुमचे कार्यकर्ता जे मुखाल्लें इलेक्शन आसतलें आनी जे हायकमांड जे आतां एक लोकांले पल्स, लोकांनी हे सगळे हे ऑब्जर्वेशन करून जे एक बरे विचार आनी बरो परत अमित पाटकरा सारकोच लिडर अमितूच ताका हाडटले तेन्ना आमी सगळीं एक मतान उरचे. हांव तेच मागता कित्याक आमची फायट आसा ही बीजेपी कडेन. आमकां बीजेपी उरोवपा जाय 27 आनी आमकां मुखाल्लीं 5 वर्सां ऑपोजिशनाक रावपा नाका. ताका लागून आमी हो आजोबा आसा तो वयल्यान सगळ्यांक पळयता आनी आयज संकश्टी हाडली कारणान हांव विघ्नहर्ता कडेन हेंच म्हाका पळयलां की हें संकट जें आमचे पार्टीचेर जें येयलां प्रेजिडेंटा हालोवन तें संकट आमचे दूर वयचे आनी खंय तरी आमची सिनियर आनी ज्युनियर हेंकां सगळे लिडरांक बरी बुद्ध दिवची हेंच हांव देवा कडेन म्हाका पळयलां. दुसऱ्या पांया कडेन रावन आनी सायबीण वयलांची न्ही जे पांया फुड्यान रावन सकयल रावन हांव सांगूं सोदता की आमी 4-4.5 वर्सां अमित बाबा बरोबर काम केलां आनी तेजी धडाडी आमी सामकी लायव्ह पळयल्या सारकी. प्रत्येक इलेक्शन 2 इलेक्शन तरी आमी सारके पळयले, एमपीचे आनी दुसरें ZP जें लेटेस्ट जालां. तेन्ना तो आमच्या वांगडा सामको स्वता भोंवन आमी म्हणटा सावड्डे मतदारसंघ हेका आमगेल्या धारबांदोड्या हेका आमी इंडिपेंडंटाक सपोर्ट केलो. तेन्ना तो स्वता भोंवन आपणे काम केलां आमकां आमचे बरोबर आनी आमी तेजी सारकी लायव्ह पळयलां, तेजी धडाडी पळयला. तेगेल्या मनान कितें जालें फक्त यंगस्टर्सांक घेवन फुडें वचपाचें आनी तें तेणेन सिद्ध केल्लें. त्या खातीर आमकां मातशें फील जालें तेका अकस्मात न कळटा अकस्मात तेका देवेलो आनी बाब गिरीश चोडणकर हाडलो. तेन्ना तेका 2027 पर्यंत तरी आसूंक जाय आशिल्लो म्हणजे तेगेली हें पळोवपाक. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.